फास्ट्रॅक ह्या संवसारीक पांवड्या वयल्या घडयाळ निर्मणी कंपनीच्या गोंयांतले दुसऱ्या आस्थापनाचें समारोप म्हणजेच उक्तावण जालें. ह्या सुवाळ्याक कंपनीचे सहाय्यक उपाध्यक्ष तशेंच प्रादेशीक वेवसाय वेवस्थापक बिजू अलेक्झांडर आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. पुराय देशांत फास्ट्रॅकाच्या घडयाळांक बरी मागणी आसा. हालींसराक घडयाळा वांगडाच गॉगल्स आनी बेल्ट्स बाजारांत हाडल्यात आनी तांकांय बरो प्रतिसाद मेळटा अशें फास्ट्रॅकाचे प्रादेशीक वेवसाय वेवस्थापक बिजू अलेक्झांडर हांणी सांगलें. Fasttrack as a brand is not new to India. It's been launched many years back. It was largely targeted at the youth. But we have added many new categories into it. Watches was our mainstay for a long period. We have started with sunglasses. We have got wallets, belts, and another big category of bags. Okay, all these are already in place. So within Fasttrack watches itself, our most recent introduction in the smart space was called as the Reflex version 1, and just about 6 months back we also launched the version 2 in फास्ट्रॅकाच्या उत्पादनाक तरणाटे पिळगे कडल्यान चड मागणी आसा. तरणाटे पिळगेक दोळ्या मुखार दवरून कंपनी नवनवी उत्पादनां बाजारांत हाडटा आनी तांकां उपाट प्रतिसाद मेळटा. ह्या उत्पादनात तंत्रगिन्यानाचो व्हडा प्रमाणांत वापर केला अशेंय अलेक्झांडर हांणी सांगलें. ह्या वेळार तांणी नव्यानूच बाजारांत हाडिल्ल्या उत्पादनां विशीं माहिती दिली. 1995 rupee product. It's a smart watch which gives you all options of, you know, tracking your movements, tracking the number of steps you have taken. It's a fitness band, really, targeting the youth. And it's a quality product with the Tata assurance. Prima khatir chalachitra patrakar Devendra Gaukar, Panaji.